घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाची उतर आमकां म्हणटा कीर्तन 22:103 ओळी 1 बस साम चॅप्टर 103 वर्स 1 उतार म्हणटा की आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हज्या आत्म्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. ह्या सकाळीच्या वेळा ताणें केल्लो उपकार आठोवन ताका स्तुती करया. मागीर म्हणटा की म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. म्हजे सगळे अंतस्करण म्हजी गिन्यान म्हजी जाणवाय म्हजें जिवीत त्या सर्वेस्पराची स्तुती करूं. वर्स 2 पळय आमकां देवाचें उतर म्हणटा की आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. ताची उपकार केदींच विसर नाका. कित्याक सगळी रात तेणें राखून व्हेला, सांबाळून व्हेला. कितलो हार्ट अटॅक जाला जावं फुरो, एक सायड गेला जावं फुरो, ICUंत आसा जावं फुरो, वेंटिलेटर आसा जावं फुरो, उठोवंक जावना जावं फुरो, डिस्काचे समस्या जाला जावं फुरो, सगळें आंग पांग फोडटा, तापान कडकडटा जावं फुरो. आज तांतल्यांनी तुका आनी म्हाका ताणें निवारला. पळय लूक चॅप्टर 1:46 मरी माय पळय कशें स्तुती करता ते देवाचे म्हणे कडेन पळय आमी. तवळ मरी म्हणा लागली, तवळ मरी म्हणा लागले की म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो जीव भितरला सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हणजे मगाची न्हू आमच्या जिवितान जायते पटी कश्टाच्या वेळा मात्र आमी उलो मारता जावं फुरो, दुसऱ्या टायमार ना. हांगा पळय मरी मायची परतून वाचचे आमी. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषता. तारोका संतोषून उठ्ठा आसा. परतून पळय म्हणजे मग वर्स 3 पळय साम 103 वर्स 3 पळय. सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता. जेन्ना स्तुती करता आसतना सगळे तुमी आज जायते पळय कन्वेन्शनांत रितीरेंत मागण्या जमतीन स्तुती करता आसतना आमची पिडा बरी जाता. जायते पटी जायते मतीक समाधान मेळटा, बरी भलायकी मेळटा. जावं फुरो डॉक्टरान खंयचो रिपोर्ट दिलो तो रिपोर्ट पुरो बदलून वता. कित्याक स्तुती करता आसतना आमच्या जिवितांत वर्ती सकत देवन येता. प्रत्येक तरान एक भयणीन म्हाका फाटल्या दिसांनी सांगलें घडीत हे जावन आसा की ब्रदर म्हाका मरेकार पिडा आसली आनी कठीण टेन्शनार आसली आनी तुजे मागणे म्हाका मेळ्ळे आनी कंटिन्यू ते मागणे आयकूंक सुरू केलें. मागणें आयकता जवळ 2-3 फावटी सेम रिपीट करून सुरू केलें. ताच्या मागीर हांव घर काम करता आसतना एक घरा 6 घंटे आनी एक घरा 5 घंटे अशें काम करता आसतना कंटिन्यू देवाची रिपीट करनासली, कंटिन्यू मागून आसली.
काही देवाचे उतर मेळो ना. नमान बरे संता मरिये नमान बरे संता मरिये नमान बरे कृपया मरलेले सुमी तुझे सांगता श्रॅम देव देवन सैम फॉ तुझे संता मर देव एक एक ल्हानशी पेटिशनां जेजू हांव तांकां हांकां सगळ्यां समर्पीत करून मागून वरान मागताली. एक दीस मॅडम मिस तुमकां आले तोंडान बडबडटाय ती म्हण हांव मागणें करता कांयच उलो ना आनी तिका फुल्ल कामां कांय सुणें ना. सुमार हप्तो भर तिका कामां शनवाराचे कामां आपयताली तितली कामां तिका. आनी म्हज्या मगाची न्हू मात्र न्हय गी ती म्हणा लागली थोड्या दिसांनी म्हजी पिडा ब्रदर केदार ना पयस जाल्यार म्हाकाच कळीत ना. हांव म्हज्या सोमयात एक जावन आसा. ताचे पयलें वरान वर हांव टायम वेस्ट करताली. अठराशे फोन लावचे अठराशे उलोवचे ते टायमपास करनासली. जेन्ना देवाची उतर म्हाका प्राप्त जालें चॅनला द्वारे देवाची तर कितली सकत आसा म्हण म्हाका कळ्ळें. देवाची तर इतली पदवी आसा म्हण कळ्ळें की एकल्याची टेस्टमनी म्हणजे दोळान दुकाय येवंक लागली. कित्याक म्हळ्यार आज आमचो जेजू जिवंत आसा. हर एक घडी आमच्या मागणें तो आयकोन आसा. आज त्या दीस सावन हांवें बायबल उक्तें करूंक सुरू केलो. तें मात्र न्हय गी हांव बसार बसून खंय आसूं दी देवाची उतार काम करता आसतना देवाची उतरां मेळना. नमान बरये नाजाल्यार आनी खंयचें मागणें आनी खंयचें म्हणल्यार सासणाचे बापा कितें ना कितें हांव म्हणटे रावता. एटलिस्ट वरान वरां हांव 1 घंटो 1.5 घंटो न्ही ब्रदर वरान वरां काम करता. म्हणजे काम मुग्ध आशिल्लें दोनूय घरचें काम मुग्ध आशिल्लें वरान वरां हांव मागणें करता रावता. पळय आमच्या मगाची न्हू जेन्ना आमची जिबे स्तुती करते आसतात नमान बरें जावं फ्रो खंयचे मागणें उसारते रावतात तेन्ना आमची मोत तिशी निश्चिन दावना. आमची मोत डिस्टर्ब जायना. आमची मोत पवित्र आत्म्यान भरता. आमची कूड पवित्र आत्म्यान भरता. आमचे कुडीचे विश्वे बऱ्या भलायकेन आसता. आमचें कुटाम दैवीक शक्तीन भरता. कित्याक मागणें जिवितान काम करता. ही भयण कितली बेसांवां ह्या फाटल्या 4 म्हयने हांवें जोड घेतला कितली म्हणजे कुटुंबान जावं दी भुरग्यांच्या जिवितान जावं दी. कित्याक हांव खंयचें ओन्ली मागणें म्हाका कळीत ना की हांव अशें मागण्यान बदलता म्हणून म्हज्या जिवितांत ती चिंतूंक जायना. तितल्या डीप हांव मागण्यान भितर सरलें. परतून पळय म्हज्या मगाची ना वर्स 4 पळय आमी तुजो जीव फणांतलो निवार तुजो जीव फळगिता. तिसऱ्यान म्हणटा की जेन्ना स्तुती करताय सर तुजी पिडा तो पयस करता. चवथें म्हणटा की तुजो जीव फणांतलो निवारता. तुज्या माथ्यार मोग आसूं आनी काकुतीचो मुकुट तो घालता. वर्स 5 तुजी जीण बर आपल्या ध्यानांनी तो दादूशिका तुजी जीण बर सगळे तुज्या जिवितांत तो आपल्या ध्यानांनी तुका तो भरता आनी ताचे दैवीक शक्तीन ते दैवीक कृपेन तो भरता. आपली देणी पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळांनी तो तुका भरता. सर्गीच्या ग्रेस्कान तो भरता. ताका ते कंटिन्यू स्तुती करून रावा. कश्टाच्या वेळार दुखाच्या वेळार इराराच्या वेळार बेजाराच्या वेळार तुमची भुरगीं हट करता आसतना तुमची भुरगीं तुमचे उतर आयकनातल्या वेळार हर एक घडी तुमकां दुरसात आसतना विंगडपण जाता आसतना कंटिन्यू स्तुती करा. पळय म्हज्या मोगाची कंटिन्यू मागा. देवाची दैवीक सकत तुमच्या जिवितां वाळोवन येता. जणेकली ह्या गायनांत म्हणया उतार तुजे सुम्या जिवीत दिता. हे सकाळच्या वेळार त्या देवाची उतार आमकां जिवीत दिता बळ दिता कृपा दिता. सगळे सांगाता म्हणून म्हणया वेळार येशू आराधन तुका जेजू महिमा तुका जेजू. उतर तुझे दुनिया जीवित सुफोड करता. परत म्हणया आमी उतार तुझे सुम्या तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर. म्हजी जिवितां वायट कर. म्हजे दोळे ब्लस कर. म्हजी चिंता ब्लस कर. म्हजे कुडीचे विश्व आशिर्वादांनी भर. म्हजी जीब तुज्या पदव्यान भर. सदांच बरें उलोवंक बरें आशय म्हाका करपा लाय जेजू. दैवीक तुझे उतार दैवीक वय सुम्या दैवीक तुझे उतार उबान धरता. आयच्या दिसा सुम्या त्या उतरान म्हाका जीव मेळटा आसा. जेजू म्हाका सकत म्हाजे कुडीचे विशय वळोवन येवं दिया वेळार. दैवीक तुझे उतार अर्गानी वगळाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू वाकाणी तुका जेजू. तुका स्तुती करता आराधन करता वाकणटा जेजू. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें ह्या वेळार आमी देवा अर्गाय हांगासर 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करया वेळार. My name is Danstan Kadoza from Kuwait.
I would like to give a testimony about my baby sister Daniela. When my sister was 7 months old, she suddenly stopped eating solids for a month. We sent a prayer request to Divine Mercy Group, and they gave us a word of God, Isaiah 38:16. We started to repeat the word of God, and within 1 week, she started eating. Thank you, Divine Mercy Group, for praying for my sister. Thank you, Jesus. Praise to you, Jesus. Love you, Jesus. हांव लॉरेटा मुंबयंतल्यान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. लास्ट वीक हांव म्हजी नायट शिफ्ट करून घरा वयता आसली आनी सडनली म्हज्या रिक्षाचें एक्सिडेंट जालें. त्या रिक्षार आमी 3 पॅसेंजरां आनी ड्रायव्हर आसलेलीं. ती रिक्षा ज्या फोर्सार टर्न जाली तो रिक्षा ड्रायव्हर गाडयेंतून भायर पडलो आनी ती रिक्षा फूल टर्न जावन आमी 3 पॅसेंजरां त्या रिक्षाच्या भितर. ज्या मोमेंटार ती रिक्षा टर्न जाली म्हाका कांयच समजना. हांवें फक्त एकच देवाचें उतर सांगलें, जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूट कर. आनी जेजून आमची काकूट केली. म्हाका आनी म्हज्या सांगाता बसलेल्या 2 पॅसेंजरांक कांयच म्हणल्यार कांयच जावना. सांगाता त्या रिक्षावाल्याकय कांय जावना आनी तेजी रिक्षा डॅमेजय जावना. जे लोक थंय पळेती आसलो ती सगळी सांगूंक लागली, दिस इज ट्रुली अ मिरेकल. ज्या फोर्सार तुमची रिक्षा पडली आमी चिंतलेले की तुमकां सगळ्यांकी मार लागतलो. देवान इतले व्हडले अजाप केला. हांव देवाक अर्गांव दिता दिन वाजता. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. या सकाळच्या वेळा म्हज्या मोगाच्या न्हू जण एकली ही 5 बसोवणी आमी उत्साहात आसतना माग्या जेजू प्रत्येक तर तुवें बसयलें ते हर एक दिसा म्हज्या जिवितांत तुवें पूर्ण केलें. आज म्हाका राखून व्हर, सांबाळून व्हर, तुज्या सक्तेन तुज्या कृपेन म्हाका बर म्हणून जण एकली सांगात म्हणून म्हणया वेळार साम चॅप्टर 136 वर्स 2 and 4. देवाच्या देवाक अर्घा दिया, कित्याक तसो मोग ससना थकता. एकलो सहसर्य करता, कित्याक तसो मोग ससना थकता. साम चॅप्टर 37 वर्स 24. आदल्या जाल्यार तो शेवटना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 13. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भिया नाका, हांव तुका आदार दितलो. साम चॅप्टर 16 वर्स 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. साम चॅप्टर 86 वर्स 11. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, आनी विस्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. एवढा माग्या प्रत्येक तरां हे 2 टेस्टिमनी आयकता आसतना भोव आपुरबायेची हांगा टेस्टिमनी आसा. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भाव डॉक्टरान कितें म्हणलें, कशें ते जिवितान जेजून काम केलां. प्रत्येक आयकव्या आनी त्या समयाक आमी अर्घ दिवया. हांव मायला, हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हाका बॅक पेन मस्त आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाचे प्रेयर आयकतना म्हजे बॅक पेन कंप्लीट गूण जालें. म्हजे आनीक साक्स, हांव म्हजे एग्जामा खातीर बरे तरान शिकून आनी बरे मार्क्स काडून घेवंक ब्रदर प्रकाशा लागीं मागूंक सांगलें. हांवें बरे तरान शिकून एग्जामान डिस्टिंक्शन पास जालें. म्हजे आनीक साक्स जावन आसा म्हज्या डॅडाचे. म्हज्या डॅडाक हड्डे कडेन मस्त पेन आसलें. डॅडाक मस्त सोसूंक जावन येतलें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून सांगलें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगलें. आमी सगळे रिपीट करन आसली. डॅडाक चेकअपाक हॉस्पिटलाक व्हेल्लें त्या वेळा. डॅडाचे रिपोर्ट पुरा नॉर्मल आयले, बट BP हाय जाल्लें. मागीर हांवें आनीक पटी ब्रदर प्रकाशा लागीं मागूंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशान डॅडाचे BP नॉर्मलाक येतले म्हूण सांगलें. मागीर आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आसले. आनीक पटी टेस्टां करतना डॅडाचे BP नॉर्मलाक आयले. म्हजे आनीक साक जावन आसा म्हज्या भावाचे. म्हज्या भावाक 10th एग्जामान बरे मार्क्स काडून घेवंक पास जावंक आमी ब्रदर प्रकाशा लागीं मागूंक सांगलें. म्हजे भावान 10th एग्जामान फर्स्ट क्लास पास जालो. मागीर आमी ताका बरे कॉलेज मेळूंक ब्रदर प्रकाशा लागीं मागूंक सांगलें. आनी तो आतां बरे आनी रेप्युटेड कॉलेजान शिकोवन आसा.
इतले व्हडले अजाप केल्या धन्य देवाक आमी अर्गां दिता आनी लेट कंटेस्टिमोनी दिल्ल्याक देवा कडेन बोगसाणे मागता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक आमचे पासत मागल्याक देव बरें करूं आनी देव तांचेर धाराळ आशिर्वादा वतू म्हण मागता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, आलेलुया आलेलुया. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. साक्ष दिवंक वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावतां. हांवें म्हज्या पुताच्या कामा खातीर डिवायन मर्सी टिमांक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें, तें आमी रिपीट करते आशिल्ल्यान हांवें ताका भायल्या गांवांक वचूंक विजिटींग विजा काडिल्ली, पूण ताचो पासपोर्ट डॅमेज जाल्ल्या वरवीं ती विजा कॅन्सल करची पडली आनी ताका नवो पासपोर्ट करून नवी विजा परतून काडली. आतां तो भायल्या गांवांक बऱ्या भाशेन गेला आनी ताका काम मेळ्ळां आनी तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याकी ह्या मागण्या वरवीं ताका मस्त बरेंपण लाभलां. देवान आमचे थंय केल्ल्या वर्त्या बरेपणा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक आनी सर्व याजकांक आमचे खातीर सदांय मागल्ल्याक देव बरी भलायकी आनी समाधान दिवन दिवन मागता. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. इकडे या प्रत्येक तरान साम चॅप्टर 25 वर्स 3 पळया. कीर्तनांत 25 वळी 3 इकडे वाचया आमी. तुजेर विश्वास दवरतात, तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना. म्हणजे मग न्हू देवाचेर विश्वासी रावले कोण म्हण निराश जाल्ले आसा गी. इकडे परतून पळय आमी कित्याक परतून म्हणल्यार तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे नात. देवाचेर विश्वास दवरतात ते केदींच निराशी जावचे ना. पळय सुजानाचें जिवीत आमी इकडे पळय आमी दानियल चॅप्टर 13 वर्स 42 इकडे पळय दानियल चॅप्टर 13 वर्स 42 आमी जायते फावटी सांगला. परतून इकडे पळय सुजान्ना एक देवाक मानतात असले जावन आसले, कित्याक ते कुटुंबांत पयले तो देवबिरांत आसली आनी तेची आवय बापूय मागण्याची जावन आसली. पळया सुजानाच्या जिवितांनी अकंत आयले, कित्याक म्हणल्यार ताचेर कोणें दोग जाणांनी वायट दिश्ट घाली आनी तिचें नांव पाड केलें आनी पाड केल्या वेळार मरणाची शिक्षा म्हूण तिका फावो जाली, मरणाची शिक्षा. आनी सगळ्या लोकांच्या दोळ्या मुखार ती एक लजेक सांपडल्या बरी जालें. सगळे लोक कितें कितें म्हणूंक लागलो जावं फुरो. वय तिणें कितें केलां, अनैतीक संबंध केला की नाका जाल्ले पर लोक उलोवंक जालो. आनी मरणाक म्हूण व्हरता आसतना, मरणाची शिक्षेक म्हूण व्हरता आसतना तिणें देवाक इतलेंच म्हणलें. पळय डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 42 इकडे पळया. तेन्ना सुजानान व्हडल्यान बोब मान एकच म्हणलें ते उतार जावन आसा. पळया ससनाच्या देवा सगळे गूट तूं जाणाय. सगळे गूट आमच्या जिवितांत आमी सांगची गरज ना. सगळे आमचे गूट हांव बरो गी पाड गी, भितर आसा गी भायर आसा गी, सगळ्या देवाक कळीत आसा. त्या खातीर म्हणजे आमी सांगची गरजच ना. आमची शबाशकी आमी देवा दिवची गरजच ना. कित्याक म्हणल्यार ताका सगळें आमच्या विशयान कळीत आसा. आमी कितें चिंताव ते सगळें कळीत आसा. त्या खातीर पळया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 48 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 47 थावन वाचया आमी. 47 थावन वाचया आमी. आपणासर येतले नतानायलाक पळोवन जेजून म्हळें पळय खरो इस्रायल घार हाचे थंय कसलेंच कापट ना. नतानायलान जेजू विचारले तुका कशी म्हजी वळख. नतानायल सडनली विचारता की तुका कशी म्हजी वळख. आतां जेजू कितें म्हणटा पळय. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें फिलिपान तुका आपोवच्या आदी. ते जेजू कांय कळीत नातले. नतानायल कांय कळीत ना. ते फिलिपेक पुरो विंगड सुवात्यो आंजराच्या रुखामळी तूं आसता आसतना हांवें तुका पळयलो. पळय जेजू खंय आसा की फिलीप खंय आसा की इवन नतानायल खंय आसा आंजराच्या रुखामळां. थंय कितें व्हडले घटना घडले जावं फुरो. कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणटा की आंजराच्या रुखामळांत आसता आसतना तुका हांवें पळयलो. नतानायलान ताका जाप दिवन नतानायल ताका जाप दिवन म्हणटा की मेस्त्री तूं देवा सोपूत. कित्याक ताका सगळें कळीत आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. आमी बेश्टे म्हण चिंतचे मात्र देवाक कांय कळना. हर एक हांव कितें चिंता, कितें उलयता, कितें करूंक आशिता, कितें चिंतून आसा सगळें देवाक कळीत आसा. कांयच ताच्या दोळ्या मुखार लिपयल्लें ना. हर एक घडी साफ आनी साफ
ताच्या मुखार उक्तें आसा. त्या खातीर पळय सुजान्ना म्हणटा परतून थंय ह्या डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 42 परतून वाचया आमी. तेन्ना सुजान्नान व्हडल्यान बोब मारून सुजान्ना व्हडल्यान बोब मारून म्हणलें, ससनाच्या देवा सगळे गूढ तूं जाणाय, सगळे गूढ तूं जाणें. आनी सगळ्यो वस्तू घडचे आदींच सगळ्या वस्तू घडच्या आदींच तूं त्यो वळखताय. तूं तें वळखता. म्हज्या जिवितांत कितें जालां, कितें घडलां, हांव देव बिरांती, म्हजी आवय बापूय देव बिरांती नासली. आनी प्रत्येक तरान पळय हांगा म्हणटा की देवाची उतर पळय सुजान्ना शिकता 13 वर्स 1 तेकडी वाचया आमी. डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 1. बाबिलोनांत जोवाकीम नावाचो एक मनीस असलो. तो हिल्कियाचे दुवे सुजान्ना लागीं लग्न जाल्लो. ती भोव सुंदर असली आनी देव बिरांतीन चलताली. देव बिरांतीन चलताली. ती इम्पॉर्टंट ते जावन आसा कित्याक ती देव बिरांतीन चलताली. देव बिरांतीन चल्ल्या कारणातीर तिचे सुंदर आसल्या कारणातीर तिचेर वायट दिश्ट घाली आनी तिचे ओट्टून नाका जाल्यार करिजम चिंतले. ती एग्री जायनासल्या वेळार तिचें नांव पाड केलें आनी तिका मरणाची शिक्षा म्हूण फावो जाली. म्हज्या मोगाचें न्हू. परतून थंयच मुखार या आमी. ह्या मनशांनी म्हजे विरोध फटकिरी साक्ष दिल्या म्हूण तूं जाणाय. तांणी म्हजेर आरोप घालून तांणी म्हजेर आरोप घालून फटकिरी साक्ष दिवन सांगला ते कांयच हांवें करूंक ना. खंयचेच हांवें करूंक ना. तुका कळीत आसा. तरी हांवें आतां मरूंक जाय. तरी हांवें आतां मरोंक जाय गी. इतलेंच वन क्वेश्चन. जेजुरी देवाला इतलेंच म्हणाले तरी हांवें मरोंक जाय गी. तेन्ना सडन तितलें सांगता आसतना देव तिच्या मागण्या कान दिता. पळय मुखार पळय. सर्वेस्परांतीची बोब आयकली. सर्वेस्परांतीची बोब आयकली आनी तिका जीवशी मारूंक व्हरताले. आनी जिवीशी मारूंक व्हरताले तेन्नाच देवान दानियल नांवाच्या एका तरणाट्याचेर थंय आसलो तो पवित्रात्मो जागयलो. दानियेलान व्हडल्यान बोब मान म्हणलें की हे स्त्रियेचे मरणांत ह्या स्त्रियेच्या मरणांत म्हाका कांयच वांटो नाका. कांयच वांटो. सगळो लोक थंय टर्न जालो आनी विचारता कितें घडलां म्हणून. दानियल सगळें साप त्या सुवातेर नीत करून दिता. लास्ट कळटा की म्हज्या मोगाचें न्हू कोणें तिका जिवीशी मारजेम चिंतलें, कोणें अपराध मांडले तांकां दोगांय की त्या वेळार मरणाची शिक्षा फावो जाता. आनी सुजान्नाक अति उंच मान. सुजान्ना सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आपुरबायची जावन बदलूंक सुरू. त्या खातीर साम 34 वर्स 5 एगडी पळया म्हज्या मोगाचें न्हू. आमकां देवाची उतर म्हणटा की त्या साम 34 वर्स 5 एक आपुरबायन पळय आमी. ताचेर नदर लाया वाची आमी. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. मुखार लजेन तुमची तकली केदीस तुमी पोंदा घालची नात. केदीस लजेक तुमची तकली सकयल तुमी घालचीच ना. कित्याक सुजान्नाची तकली लजेक पडूंक देवान दिवना. तकली सकयल घालूंक देवान दिवना. देवान सुजान्नाक थंय राखून व्हेले. परतून पळय म्हणजे मोगाचें न्हू जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 एगडी पळय. 3 वर्स 18 एगडी पळय आमी त्या सुवातेर. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो. ताची लज तुका आनीक बगूंक पडची. ताची लज तुका आनीक बगूंक तुजे निर्भाग कितें तुजे सगळें पयस करतलो. ताची लज पर्यंत तुका आनी बगूंक पडचें ना. मुखार या. त्या वेळार हांव तुजेर जुलूम करतल्यांचो नाश करतलो. सगळं जुलूम करतले तुजेर. कोण जुलूम करता आसू अन्याय नाय. कोणाचें वायट करूंक नाय. कोणाचें हडाप करूंक नाय. आज तुजेर उलटा ताणें केस घालून तुजे भितर घालून चिंता जाल्यार खंडीत कांय जावचें ना. तुज्या पाटीन देव आसा आनी तो देव तुका राखून व्हरता. खंयच्या ना खंयच्या वेळार तुका देव वयर उबारतलो. त्या खातीर हर एक घडी आमचें जिवीत त्या सुमयेच्या हातांत समर्पीत करा. हांवें सांगलां पण हर एक घडी स्तुती करया. हर एक घडी वाक्यान ताका दिनवास या. कोणीय तुजेर उपकार हाडून दी. कोणी तुजें वायट येवजोन दी. कोणी तुका वायट करून चिंतून दी. कोणी तुजेर अपराध मांडून दी. कोणी तुजेर द्वेश येवन दी. हर एक घडी सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान ताका भर. प्रत्येक तर मागा सुम्या तुज्या दैवीक शक्तीन ताका भर. दैवीक ध्यानान तुका तांकां भर. दैवीक कृपेन तूं तांकां भर. सुम्या तुजी कृपा तांची जिवितां वाडोवन दी. खंयचे जे देवाक कळीत आसा जर तूं अन्याय करूं नये आज खंडीत जावन देव तुज्या पक्षान आसा. थोड्या फावटी आमी अन्याय करनी. थोड्या फावटी देवा उलयता देवा तूं ये तांकां पळय ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू जें कितें आसा आज ताचें कितें आमी घेतलें ताका दिवन क्लियर करया. कित्याक आमी देवा मुखार क्लियर रावूंक जाय. कित्याक हर एक घडी ताचे दोळे आमचेर लायलेले आसा. ताका लिपोवंक जायतच ना. मनशाक आमी बाय जाय तेवढे लिपयत बट देवाच्या दोळ्या मुखार आमी पुरा ओपन आनी साफ आसूंक जाय. तसो देव आमकां जण एकला आशिर्वादीत करून दी. आयच्या दिसा जण एकला आमचे हात आमच्या काळजांत दवरया. एक घडी मागया वेळार ह्या शनिवाराच्या दिसा हे पवित्र आत्म्या हे म्हणून मागया. तो पवित्र आत्मो आज वायटा पाठ करूंक आमकां सकत बोळ कृपा लाभोवन दी.
प्रत्येक तरा सकाळचे आपय आमचे दोन्ही हात मी उगते दोन्ही कडेन दोळे आमचे दांपे संपूर्ण ये पवित्र आत्म्या ये तुझ्या पदव्यान म्हाका भर तुझ्या कृप्यान म्हाका भर तुझ्या सक्त्यान म्हाका भर सगळा अस्कत काय म्हाका सुटकाला पळय एक नवें जिवीत म्हाका प्राप्त कर आमच्या भुरग्यांक भारी हा आज सनवाच्या आमच्या भुरग्यांची एग्जाम आसा जाल्यार आमच्या भुरग्यांक वयर भारी हा आमच्या तरणाट्यांक काम नातल्या तरणाट्यांक वयर भारी हा कश्टान आसल्या आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसता मरणाच्या तर लास्ट स्टेजीर आसल्या मात्र न्ही प्रत्येक तरा पिडेन वळवळटल्या आज ब्लड टेस्ट करूंक वयता गी जावं फुरो डॉक्टराकडे वचूंक आसा अपॉयंटमेंट घेतला गी खंयचे आज तुजें लँड डिलींग आसा गी आज जावं फुरो आनी खंयचे प्रॉब्लम तुमकां कश्टान आसा गी सगळे सुमेचे ते सरेंडर कर आज तुजे उक्ते धर आनी मागया हे पवित्र आत्म्या ये म्हणून मागया पवित्र आत्म्या ये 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 मुझे वय देवोने देनीला बोंग तू मुझे वय देवोने देनीला बोंग तू ये पवित्र आत्म्या बापा तुझ्या आत्म्यान आमकां भर तुझ्या सक्त्यान आमकां भर देण्यान आमकां भर म्हज्या मोगाचेर तसो पवित्र आत्मो सनवारचो दीस आशिर्वादांनी भरून दी तो पवित्र आत्मो तुमचो दीस चलोवन व्हरून दी आनी राखून दी जेजूच्या मोगान आमचे काळीज लासून दी तो पवित्र आत्मो प्रत्येक तरान हांगा 4 टेस्टमनी आयकता आसा 28 प्रत्येक त्या मिरा रोड सेंट जोसेफ चर्च मिरा रोड त्या सुवातेर 28 सांजे 7 ते 9 विशेष आराधना आसा त्या सुवातेर असली जणकली त्या आराधनान भाग घेया आनी सुमेची वर्ती सकत आमी जणकले अनुभव करया आमेन परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार Dear Divine Mercy Team, I am Violet Teresa Crasta from Madikeri. I have requested you to pray for my mother who is 80, suffering from fever since 14 days. Yesterday, I reached you at 11 o'clock, 5 a.m. The very next moment at 11 o'clock, 6 minutes, I got the word of God, Jeremiah 33:6. I started praying. In the evening at 6 p.m., she was completely free from fever. Now she is good. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I thank Brother Prakash and the Mercy team for your loving prayers. Thank you, Jesus. म्हजें नांव अर्पिता लेपो. हांव होन्ना वर्तान म्हाका लाभलेल्या उपकारा खातीर हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां आनी हांवें म्हजी साक्ष दिवंक वेळ काडलेल्या खातीर भगवाने मागता. हांवें फर्स्ट PUC जालें तेन्ना हांवें मुखार शिकचें नाका म्हूण डिसायड केलें पूण 3 वर्सां नंतर म्हाका भोगलें की हांवें सेकंड PUC कंप्लीट करी जाय आसलें. देखून 18 वर्सार कंप्लीट करचें तें सेकंड PUC हांवें 21 इयर्सार कंप्लीट करलें आनी फर्स्ट क्लास पास जालें. पास जाल्या नंतर म्हाका मुखार कितें करचें म्हूण कळूंक ना. हांवें शिकचें गी ना घरा रावचें गी ना कामाक वयचें कसलेंच म्हाका कळनासलें. देखून तें चिंतून चिंतून म्हाका तकली दुखताली आनी रातीक न्हीद बी पडनासली. सदां न्हीद मागणें करतना देवा कडेन मागतालें म्हाका एक खंयची वाट दाखय म्हूण. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी देवाचें उत्तर दिवंक ना जाल्यार बी हांवें भक्तीपणान मागणें आयकून ताणें दिली ती वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करताली. देवान म्हाका बेगीनच वाट दाखयली. हांवें शिकूंक जाय म्हूण ताणें म्हाका दाखोवन दिलें. देखून हांवें कॉलेजीक एडमिशन करलें. इतले व्हड उपकार केल्या धन्य देवाक हांव वर्गा दिता आनी म्हजे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गान जेजू, वक्लाप जेजू, स्तुती जेजू, alleluia, alleluia.
हांव फ्लेविन कारवार मल्लापूर जावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. 1.5 वर्सां फाटीं जावन हांव काम सुद्दां नासलें, पूण म्हाका जाय आसलें काम मेळना जालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तिणें वर्ड ऑफ गॉड Psalm 86 वर्स 5, Psalm 15 वर्स 15 हांव ते डेली रिपीट करनासलें. आतां म्हाका बरें काम फावो जालां आनी हांव धन्या देवाक अर्घा दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. My name is Samantha and I'm speaking from Dubai. I was looking for a job in UAE when my sister introduced me to the Divine Mercy Prayer Group. I started watching the morning videos and was amazed by the testimonies I heard. I then sent a petition to Brother Prakash and his team, requesting them to pray for me. I received the word of God and kept repeating it. In less than 2 weeks, I received a call for an interview from a reputed company that was offering a great package. I attended the interview and everything went well, and I've also got the job offer. I thank the Lord for all the wonders He has done in my life. I also thank Brother Prakash and his team for their prayers. May God bless you all. Thank you, Jesus. I adore you, Jesus.